Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. वेगळ्या तरेचें राजकारण जाता सत्तरीन. हांगा सत्तरी कोण कोणाक विकपाक दिवंक शकना. आमी स्वाभिमानी सत्तरी म्हणून म्हणटा, स्वाभिमानी उसगांव म्हणून शकता. आमचो लोक स्वाभिमानी, आमचो लोक भावनीक. आमी एकदां ठरयलें की भारतीय जनता पक्षाक निवडून हाडपाक जाय तर आमी भारतीय जनता पक्षाचे हांगा दोनूय सीट गोंयांत खंयच्याच सिटार ह्या तरेन लीड दिवचें ना, तें लीड आमी आमच्या मतदारसंघात हाडूंक शकता. साहेबान जें केलें गरिबा खातीर आनी साहेबाचो आशिर्वाद हा म्हणून हांव आयज भारतीय जनता पक्षान हा आनी तेच आशिर्वाद घेवन आमी फुडें वयतले. पक्षाक विश्वास आसा, आमकां राष्ट्रीय अध्यक्षाक विश्वास आसा आनी म्हाका तेंच्या बद्दल एक वेगळे तरेची आपुलकी आसा. आपुलकी ह्या तरेची आसा कारण तेंचे अंडर काम केलां, तेंचो स्वभाव हांवें पळयल्लो आसा. हांव इतलेंच मागता मुख्यमंत्री की कांय गोश्टी ल्हान ल्हान जे गोश्टी आहा ते मुख्यमंत्री कडेन वेगळे तरेन आमी चर्चा आमी करूं शकता. राष्ट्रीय अध्यक्ष जेन्ना येता तेन्ना राष्ट्रीय अध्यक्षाक खात्री आसूंक जाय की आपूण जे मतदारसंघात गेलो ते मतदारसंघात दोन्ही सीट आपूण जिखोवन हाडटलो. आपलें मार्गदर्शन लोक आयकपाक आयिल्ले आसा आनी आमी आयकपाक आयिल्ले आसा. आयज हांगा बरेचशे फावटी बऱ्योचश्यो राजकीय पार्टी एकूच गजाल मुद्दाम मुद्दाम परत परत करता. कितें करता खबर आहा तुमकां? म्हाज्या मदीं आनी विश्वजिताच्या मदीं झगडी आहा म्हणून सांगपाचें. खरी गजाल आसा, हे लोकूच करता. हांव तुमकां कळपाक जाय म्हणून सांगता, म्हाज्या मदीं आनी विश्वजिताच्या मदीं कसलीच झगडी ना, आमी दोगूय एक आसा. गोवा की बात होती है तो प्रधानमंत्री जी का एक विशेष लगाव गोवा से रहा है. आपने देखा होगा कि जब आपने 100% वैक्सीनेशन कर ली तो छोटे प्रदेश गोवा जैसे को भी आशीर्वाद देने के लिए प्रधानमंत्री जी ने पूरे 2 घंटे लगा करके और गोवा की एक एक तस्वीर आपके सामने खींच करके रखी थी. ये हम सबको याद रखना चाहिए. ये बताता है कि उनका प्यार गोवा के प्रति और गोवा के लोगों के प्रति कैसा रहा है, इस बात को का प्रतीक है. वंदे वंदे. उपरांत नड्डाची दिवचले कार्यकर्त्यां खातीर सभा जाली. जेपी नड्डा जी तुम आगे बढ़ो, भारतीय जनता पार्टीचा. सकाळी पणजे महालक्ष्मीचे दर्शन घेवन नड्डान दीस सुरू केलो. बाबूश मोन्सेरात आनी उत्पल पर्रीकार दोगूय येवकाराक हाजीर. बाबूश मोन्सेरात तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. बाबूश मोन्सेरात तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. बाबूश मोन्सेरात तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो. तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. बाबूश मोन्सेरात तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. भारतीय जनता पार्टी।